लुकाचे सुवार्तेंत शतपतीच्या चाकराक जेजून गूण केल्लें अचर्यें वेगळेच रितीचें दिसता. शतपती हांगासर जेजू समोर येवंकूच येना. जेजू समोर येवंक ताका योग्यतायेचें सवाल दोसता. आपणेंच खुद्द येवन जेजू लागीं येवन तो आपल्या चाकरा खातीर विनंती करिना, बगर ताच्या सेवकांक आनी इश्टांक दाण्ण तो उलयता. शतपती प्रकार जेजू मुखार रावूंक आपूण योग्य न्हय म्हणलेंच हाका कारण. जेजू मुखार आपलें विशेष खालतेपण शतपती दाखयता, पूण हें ताचें खालतेपण जेजूच्या उतराक जोडलां. जर आपल्या हाताखाल आसचे सेवक आनी सैनीक आपलें उतर मानून घेतात, आपल्या उतराक लागून हे म्हणटना येतात, वच म्हणटना वेतात, हें कर म्हणटना करतात, तर आपणें आयकल्ल्या येद्या व्हड जेजूचें उतर कितलें म्हत्वाचें, मोलादीक आनी ताच्या उतराचो आदेश कितलो गंभीर आसो, फळादीक, अधिकारा बरीत आनी बळादीक जायनाका. ह्याच भोगणांनी तो जेजू लागीं पूण एक उतर मात्र तुवें सांगल्यार पुरो, म्हजो चाकर बरो जातलो म्हणटा. जेजूच्या उतरांक आसची सकत खालतेपणी जाणा जाल्ल्या शतपतीचो भावार्थ ताका जेजू तावन होगळीक जोडून घेता आनी चाकराक बरी भलायकी जोडून घेता. आपणाकच जेजूच्या हाताकाल वा जेजूच्या उतराचे सक्तीकाल हाडलेलो शतपती आमी ताच्या उतराचे सक्तीकाल येवंक प्रेरण.